대화 두 아우저 오로 누가 보죠 권도 개다 대화 두 아우저 쉬고 이미 누가 배둔니다 대화 두 아우저 오로 누가 보죠 권도 개다 대화 두 아우저 쉬고 TV to cabe to nita Papa Buddha Katnya Wondon moi masasna Papa Buddha Katnya Wondon moi masasna Babuchi Buddhachani Povit Atmianchi Navin Amen सर्वेस्पो तुम चेई सौवे आसू तुम चेई सौवे आसू मार्कू पर्मणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर देव मंदिरांत शिकयताना जेजून उलोवन म्हणले ख्रिस्त दाविताचो पूत अशे धूमशास्त्री म्हणटात ते कितें तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा म्हज्या सुम्याक सर्वेस्पाचें उतर हें म्हज्या उजव्याक हाता बस तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोडां घालतां म्हणटच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा तशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जाता आनीक लोकांचो व्हड जोमो कुशे मनान ताका खान दितालो देवाचें उतर रे म्हगोच्या भाव भिनीन आयज पयल्या वाचपांत बागयून पावलो तिमोताक कितें बरयता तें आमच्या काळजाक संतोश हाडटा तो अशें बरयता हांव कसो चलतां म्हज्या जिविताचो हेतू कोण म्हजो भावात कसलो हें सगळ तुवें देखलें कितले सोसनिकायेन हांवें त्रास घेतल्यात कितलो हांव म्हज्या भावा भयणीचो मोग करतां आनी कितलो तीर हांव रावलां हेंय तुका तावें आमकां दिसत की बागयून पावलू हाचो फिर्याद कंप्लेन करता म्हणून पूण ह्या वेळार बागयून पावलू बोणकुणींत तान आपल्या सिसाक काळजीदार करता जेजूनच बाकीत केल्लें आसा ताचो पाटलाव करतल्या आनी शुभ वर्तमान परगोडटल्या सवें कितें घडटलें तें कोणाक म्हजो पाटलाव करची खुशी आसात जायत ताणें आपणाचेच खोशेची वाट सोडची दर दिसा आपलो क्रिस्त उखलचो आनी म्हज्या पाटल्यान येवचें फुडें जेजू म्हणटा कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक दवरूंक सोदतात ती आपलो जीव ओगडायतली पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता ती आपलो जीव सांबाळून दवरतली असल्या संदेशा वरवीं आमी निराशी न्हय पूण शुवर्तमानान खातीर बलवंत आनी दिरादीक जाता देवाच्या उतरा खातीर आमचे भितर भावार्थ सोसनिकाय आनी मोग उत्पन्न जाता ह्या खातीर बागयून पावलू तिमोताक देवाच्या उतराचेर विस्वास आनी भावार्थ दवरूंक सांगता जेवूं तर तो भुरगेपणांत तान शिकला आनी आतां तो दुसऱ्यांक शिकयता तेंच उतर ताणें आपल्या जिवितांत सदांच सांबाळूंक ह्या संवसारांत सैतान वावरीत आसा देवाच्या बऱ्या वावरांत आडकोडी हाडूंक तो वेगवेगळ्या मनशां आनी परिस्थिती वरवीं आपली काळोखी शक्ती दाखयत आसा पूण जो कोण देवाचें उतर वाचता आनी आपल्या जिवितांत सांबाळटा तो ह्या शक्ती विरूद्ध झुजूंक शकता देवाचें उतर आमकां सुरक्षीत सांबाळटा जाल्यार तेंच उतर आमकां आमचें जिवीत देवाच्या पावलांनी चलूंक जाणवाय आनी गिन्यान फावो करता पवित्र पुस्तक आमच्या हातांत जावन आसा एक बलिश्ट हातयार तें कोणाच्यानूय हारावंक जायना आयच्या शुवर्तमानांत जेजू देवाच्या उतराची पदवी दाखयता फारिसेव आनी धूमशास्त्री शास्त्रांचो वापर करून जायते पावटी जेजूक पास मारूंक सोदताले पूण सगळे पावटी ते हारताले कित्याक ते शास्त्रांचो खरो अर्थ नको आसले वो तांचें मन वांकणें आसलें आनी आपणाक जाय तशें गुणावून शास्त्रांचो वापर करताले जेजूक सबार पावटी ताणें प्रोश केलो आयज जेजू तांकां प्रोश करता
तो तांच्यानी सांगूंक जायना. सगळीं जाणा की मिसियास दाविदाच्या गोंत्रांतलो येतलो म्हणून. आयच्या वाचपांत दाविदाच्या 110 स्तोत्रांतलीं व्हडल्यो काडिल्ल्यो आसात. पूण जेजूचो प्रोश तांकां घुसपा गोंदळाक घालता. दाविदूच ताका आपलो सोमी म्हणटा जाल्यार तो ताचो पूत कसो जावंक येता? प्रोश सारको आसा, कित्याक जेजू जावन आसा दाविदाचो पूत, ताचे मनशाक सोयम. जेजू जावन आसा देवाचो पूत, ताचे देवीक सोयम. कुड्डो बार्तेमियो पर्यान भावार्थान मानून घेता जेन्ना तो जेजूक उलो मारता, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. फकत देवाच्यान पातकां भोगसूंक येता. जी कोण जेजूचेर भावार्थ दवरतात ती हें मानून घेतात, कित्याक जें कितें शास्त्रान बरयलेलें आसा तें जेजू विशीं बरयल्लें आसा. पूण फारिसेव आनी धर्मशास्त्री जेजू मिसियास म्हूण मानून घेवंक तयार नात, कित्याक तांच्या दोळ्यांचेर आनी जिविताचेर आपलेपणाचो आनी व्हडपणाचो काळोख आयलेलो आसा. जो कोण आपलेपणान आनी व्हडपणान जियेता तो देवाचें उतर केन्नाच समजूंक पावचो ना, अशें भाग्यवंत आगोस्तीन म्हणटा. पूण सादो लोक जी थंयसर हाजीर आसली ती तोटाक जातात. जेजूची उतरां तांकां समाधान करतात. खरेंच देवाचें उतर आमकां एके वाटेन तोटाक करता जाल्यार दुसरे वाटेन ती आमकां समाधान करता. देवाचें उतर सत्यवंत आनी शक्तीवंत. आयज आमी पवित्र पुस्तकाच्या मोगान पडूंक जाय, बोगर बोगर तें वाचूंक जाय. जितले आमी हें उतर वाचता तितली ग्रेस्तकाय आनी जाणवाय आमकां मेळटली. जितली आमी हें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक सोदता तितलीं बरीं फळां आमच्या जिवितांत आमी उत्पन्न करूंक पावतले. तर आयज आमच्या घरांत आसा तें पवित्र पुस्तक घेवया आनी घडयेचे घडये तें भावार्थान आनी भोरवांशान वाचूया. कित्याक जेजूच आमचे लागीं खरेपणेन उलयता. आमेन. मोगोळो जेजू, ह्या आयच्या सोबी दिसा खातीर हांव तुका आर्गारितां, दिनवासतां. ह्या नव्या दिसाक तुवें आमकां जायतीं बरीं देणीं फावो केल्लीं आसात आनी तुजे कुरपेन आनी मोगान तूं आमकां भरताय. मोगोळो जेजू, हो आयचो दीस आमी तुज्या हातान घालता. ह्या दिसाचो सगळो वावर आमी तुका समर्पिता. हो आयचो दीस आमच्या बोऱ्या आनी दोयाळ कोन्या वरवीं पवित्र करूंक तुजो आदार आमकां दी. ह्या दिसाक आमचो वावर बरे भाशेन करूंक आनी आमचो सगळो वावर आमी करता तेन्ना तूं आमकां सगळ्या वायटांतली निवार. ह्या आयच्या दिसाक सगळ्या उदृश्टांतली वायटांतली पिडेंतली तूं आमकां निवार, तूं आमकां राख. तशेंच ही पिडा आमच्या गोंयांत वाडत आसा. ही पिडा ह्या आमची भुंयतली काडून भायर उडय म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. ही पिडा आनी वाडो ना जावंक, पूण जांकां ही पिडा लागल्या तांकां तुजो पिकोणेचो हात लाय आनी तांकां बरीं कर. तशेंच तांचो इलाज कोत्तेल्या सगळ्या दोतोरांक, नर्सींक, तशेंच घोरच्यांक तूं राख आनी सांबाळ. मोगोळो जेजू, जेन्ना ही पिडा वाडत आसा आमी पळयता लोक आजून पर्यान भोंवता आनी मिसोळ जायत आसा. हे वरवीं ही पिडा आनीकूय वाडूंक शकता. तर आमची सगळ्यांची मनां तूं उजवाडाय. फावो ते उपाय आमी घेवंक, आमी आमचे सुरक्षीतपण सांबाळूंक आनी तशेंच दुसऱ्यांकूय आमी राखूंक आनी सांबाळूंक. ही पिडा आनी वाडो ना जावंक, पूण आमी ती जाता तितली सोंपूंक आमचो सगळो आदार सहकार आमी दिवंक हें तेणी आमी मागता. तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां दी आनी आमची पावलां तूं चलय. एवडा जेजू, सगळ्यांक हांव तुज्या हातान घालता. तुजेच काकुतीन तूं आमकां राख आनी सांबाळ आनी तुजी दया आमचे थंय दाखय आनी ह्या वायट उदृश्टांतली, ह्या वायट दुयेंसांतली पिडेंतली तूं आमकां राख. हें मागणें करता त्याच क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू आनी सोद पोरवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालूं. आमेन. दोंगर कापू हाल्यार हालू पर्वत कोसून पोल्यार पोडू तुझी पृथ्वी तुझो कोरा तोक्ता बापा काला काला. दोंगर कापू हाल्यार हालू पर्वत कोसून पोल्यार पोडू तुझी पृथ्वी तुझो कोरा तोक्ता बापा काला काला. बापा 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 हम मोहोजा जानी माका काजान तुझा. बापा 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 हम मोहोजा जानी माका